जो आमचो सुरवातीचो विषय आसा बिकॉज इट इज एंटी टॉबॅको डे हे स्मोकिंग आणि कोविड एक असो टॉपिक म्हाका दिसता तो सगळ्यांच्या तकल्यांत आसा पण ताजेर आज मेरेन जितली जावपाक जाय तितली चर्चा जाल्ली ना आणि आज ह्या विशयाचेर उलोवपाक आमचे बरोबर आसात गोंयांतले नामनेचे दोतोर जे फक्त आतां न्ही तर फाटली कितलींशींच दशकां ही मोहीम चलयतात अगेन्स्ट टॉबॅको आणि तांणी शाहरुख खान धरून अमिताभ बच्चन मेरेन कोणाक सोडलो ना ते डॉक्टर शेखर साळकर. दोतोर वेलकम टू द शो. थँक्यू. सगळ्यात पहिली गजाल दोतोर आज जेन्ना तुमी ह्या हाजे कडेन पळयता आनी कोविडाक लागून एस्पेशली सो तुमचो अनुभव कितें स्मोकर्स विज नॉन स्मोकर्स जे कोविड पेशंट्स येतात एज अ मेडिकल प्रॅक्टिशनर तुमचो अनुभव कितें? हॅलो. या दोतोर गो हेड. हॅलो. येता तुका आयकू? हय हय गो हेड दोतोर. सी टॉबॅको आम्ही आता गेली कित्येक दशका आम्ही हाजेर काम करतात टॉबॅकोचेर आणि इट हॅज हेल्प्ड अ लॉट. देर इज ट्रिमेंडस डिक्रीज ऑफ स्मोकिंग अँड चुईंग ऑल्सो टॉबॅको इन गोवा एज सच and all over India also there is decrease since the inception of COTPA 2013. There is almost 6% drop in tobacco use all over India, which is a huge number. It's not a small number. 6% drop म्हणजे खूपच huge आहे. And Goa we have become now the best state in full India, is almost up to the tune of around 10% and less, almost 9.7 9.8 sumar asa. So we are the best state in terms of control of tobacco. सो ऑल्सो आमचे कॅन्सर जे ओरल कॅव्हिटीचे असतात ते सुद्धा खूप कमी झाले असा. बाकीकडे जर हांगा आमी नॉर्थ इंडियाक पळयत जाल्यार अराउंड 45% आसा जाल्यार हांगा ते आमचो ऑलमोस्ट 20-25% आहा. सो लॉट ऑफ मॉर्टॅलिटी ऑल्सो हेज गॉन डावन बिकॉज ऑफ आवर एफर्ट, बिकॉज ऑफ एफर्ट्स ऑफ द मीडिया, बिकॉज ऑफ एफर्ट्स ऑफ द सक्सेसिव्ह गव्हर्नमेंट्स हॅव बीन व्हेरी मच इन फॉर दिस टाइप ऑफ दिस. आता कोविड आयला आणि कोविडान आमचे तरी एक्सपिरियन्स आसा की दोज हू आर स्मोकर्स दे डोंट डू वेल कित्याक तांचे लंग्सूय इन्वॉल्व असता आणि लंग्स इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट फॅक्टर विच इज अफेक्टेड इन कोविड. आता कोविडान लंग इफेक्ट झाला. पयलीच सपोज तू स्मोकर आसा आणि तुझे लंग्स आर ऑलरेडी डॅमेज टू द पार्ट ऑफ पार्ट डॅमेज जर आसा जाल्यार यू आर इन मोर ट्रबल सिन्स दॅट इट इज एडिंग टू द प्रॉब्लेम्स ऑफ द कोविड मॅनेजमेंट. सो म्हाका एक सिन्सियरली सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता की तुम्ही जे ऐकतात लोकांनी कोण सिगरेट ओडटा ताका खंय कोविड जायना हे आनी नवीन कोणे हाडला कितें. सो आय फील दॅट इट इज एब्सोल्युटली इरेलेवंट. व्हॉट्सएपाचेर कितें कितें आहा ते तुम्ही फॉरवर्ड करीत रावं नाका. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू रियलायज दॅट स्मोकिंग किल्स अँड स्मोकिंग किल्स इन कोविड ऑल्सो. आणि तुका जर स्मोक करता आणि तुका कोविड जालो जाल्यार एज आय हॅव सेड अर्लियर ओनली गॉड कॅन सेव्ह यू. दोतोर स्मोकर्स विज नॉन स्मोकर्स जे कोविड पेशंट्स आसात तांचे विशीं तुमचो आतां मेरेनचो अनुभव कितें? नाही ते हांवें तुका सांगलें की आमकां अशें दिसता की जे कोण नॉन कोविड आहा दे कॅन फायट द डिसीज इजिली, स्पेशली जे अपर एंडर आहा. अपर एंड म्हणजे 15+ तांचो सिटी स्कोर आहा आउट ऑफ 25. तांकां जर कोविड जालो अँड ते जर नॉन स्मोकर आहा देन देर आर बेटर चान्स दॅट दे वील कम आउट ऑफ दिस कोविड सक्सेसफुल. पण इफ तू हेवी स्मोकर आहा, सी 1-2 सिगरेट ओडटा इतली वेगळी गोष्ट, पण इफ यू आर स्मोकिंग 10 and above cigarettes per day and your lungs are already मातशे डॅमेज जाल्ले आसा तातून सपोज तुका कोविड जालो विच इज ऑलरेडी लंग्साचेरूच अटॅक करता. यू हॅव टू अंडरस्टँड दॅट स्मोकिंग अँड कोविड बोथ अटॅक्स द लंग्स ऑल्सो प्रायमरीली. सो इम्पॉर्टंट पार्ट इज तुका ऑक्सिजनचे रिक्वायरमेंट ऑल्सो यूज जाता, प्लस तुझे परत लंग टू द नॉर्मल येवपाक खूप टाइम वचू शकता. अँड रिहॅबिलिटेशन तुका पल्मनरीचेर यू लॉंग टर्म यू रिक्वायर. इवन तू आयलो भायर जाल्यार तुका लॉंग टर्म लागता टू कम आउट ऑफ दीस कोविड प्रॉब्लेम्स. पोस्ट कोविड ऑल्सो टाइम लागता. दोतोर ऑन ग्राउंड सध्या आयची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार स्मोकिंगाच्या दृश्टींतल्यान टॉबॅको कर्टेल करपाच्या दृश्टींतल्यान आर यू हॅपी? See, I cannot be more happy because the rate has gone below 10%. Anything less than 10%, you should be happy. But my present problem is to maintain that 10%. It should not become 11%. Because कशा खूपशे आमचे स्मोकिंग जे रेट has gone down tremendously. But chewing tobacco असा yes little bit increase in rural areas. म्हणजे गांवगिऱ्या वाठारांत न्हय मातशे चुईंगचे प्रमाण आमकां वाडिल्लें दिसता लास्ट गेट सर्वे केली तर. दुसरो एक इम्पॉर्टंट पार्ट आहा तो लेडीज हॅव टेकन ओवर टू द स्मोकिंग लिटल बीट मोर दॅन पयलींच्या पेक्षा.
that is because of pub culture and call centers with lot of peer pressure. म्हणजे दुसरे एकटे कोण सिगरेट ओडटा म्हणून आपण ओडटा, मागीर तांचेर प्रेशर येता, रातची रातपळी मारची पडटा म्हणून मागीर निमता सांगची पडटा न्ही, रातचे काम करता, हे काम करता, पबान वतकच तुका एक चली ओडटा ते दुसरे चलयेक मागीर ताका वयता अरे आपूण ओडना सिगरेट. सो देयर इज अ स्ट्रॉंग peer pressure among these girls and it has become like a fashion. आय थिंक व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट दोतोरान जे पॉयंट मांडल्यात ते सगळ्यांत येस दोतोर गो अहेड. पयलीं कसो की विल गो बॅक टू दोतोर, बट आय थिंक एक गजाल जी दोतोर स्वताच्या अनुभवांतल्यान सांगतात ती म्हळ्यार स्मोकर्स विज नॉन स्मोकर्स, आनी बिकॉज कोवीड प्रायमरीली अटॅक्स लंग्स आनी जांचो सिटी सिवियरिटी स्कोर जर 15च्या चड आसत आनी जर तो मनीस स्मोकर आसत जाल्यार इट इज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट टू कम आउट ऑफ इट. आय थिंक ही गजाल आज मेरेन दोतोर फक्त स्मोकिंग, कॅन्सर असली गजाली सांगतालो, पण आज परिस्थिती अशी आयल्या बिकॉज ऑफ दीस पॅन्डेमीक की येदी व्हडली व्हडली गजाली आनी व्हडली व्हडली दुयेंसांची गजाल उलोवपाची गरज ना. नॉर्मल पॅन्डेमिका भितर जर कोणाक जर चुकून जर व्हायरस लागलो आनी इफ दॅट पर्सन इज अ हेवी स्मोकर देर इज अ ह्यूज प्रॉब्लेम. दोतोर तुम्ही आज काय व्हिडिओज हे केल्यात, सजेशन्सय दिल्यात. वॉट आर युअर सजेशन्स ऑन दीस डे? आमची 3 मेन सजेशन म्हणजे आसा. आमची एक आमी एनजीओन आमी खूबशी सजेशनां दिल्ली की देर हॅज टू बी चेंजीस इन द कोविड कोटपा ऍक्ट. कोटपा ऍक्टान फायन सामकी कमी आसा, ती केन्ना 2013ची आशिल्ली फायन, ती फायन मातशी इन्क्रीज करची. सेकंड थिंग, इनडायरेक्ट एडवर्टाइजमेंट जे जाता तातूंत सदांच ते बरयतात की दिस डज नॉट कंटेन टोबॅको म्हणटा आनी दे कम आउट ऑफ द कोटपा ऍक्ट. सो ताजेर एक बाबा एक स्ट्रिक्टर रूल आसची की बाबा सिमिलरिटी जी आसा, म्हणजे एक सपोज सेम नावाचे दुसरे जर प्रोडक्ट तू करता जाल्यार इट शुड नॉट बी एडवर्टाइज. मागीर थर्ड थिंग इम्पॉर्टंट इज वेंडर लायसन्सिंग. वेंडर लायसन्सिंग म्हणजे जो गाडो जे सिगरेटी ओडटा ताणें लायसन्स घेवपाची गरज आसा. अँड एट अ पर्टिक्युलर एरियेन एकूच गाडो आसतलो. अमक्या बाबा एरियेन 2 गाड्यो आसूं शकता. शाळेच्या कुशीक गाडे आसचे ना, बिकॉज शाळा इज द अल्टिमेट. आमकां वी डोंट वॉन्ट टू इनिशिएट फ्रेश स्मोकर्स. अँड सेकंड थिंग इज सिंगल सेल विकपाची ना, सिंगल सिगरेट विकपाची ना, कित्याक सिंगल सिगरेट ती कमी पयशांत मेळटा. सो द स्टुडंट्स आर टेंड टू बाय अ सिंगल सिगरेट आनी पाकीट तांकां घेवचें पडल्यार ते म्हारग पडटा. प्लस सिंगल सिगरेटीचेर ते वॉर्निंग सिम्पटम ज्यो आसा, वॉर्निंग सायन्स ज्यो आसा त्यो सुद्दां दिसना. सो दॅट हॅज टू बी स्टॉप्ड. अँड द लास्ट थिंग विच आय वॉन्ट टू टेल देम दॅट quit smoking is an important part which government needs to put more efforts in. See, smoking are 2 things you have to understand. You want to decrease the mortality आता, म्हणजे आता जर स्मोकिंग करता तांची मॉर्टेलिटी जर कमी जावंक जाय जाल्यार दे हॅव टू क्विट स्मोकिंग नाव. लॉंग टर्म आमी जर मॉर्टेलिटी कमी करतले जाल्यार भुरग्यांनी आता सिगरेट चालू न करची. एब्सोल्युटली पॉवरफुल एडिक्शन. एब्सोल्युटली. दोतोर आज जर कोविडाची परिस्थिती पयली वी सी दॅट नंबर्स आर कमिंग डावन, कर्फ्यू चालू आसा, रिस्ट्रिक्शन ऑन मुवमेंट्स आसात. तुमचो असेसमेंट कितें की आज जे कमी जाल्ले नंबर दिसतात, इज इट बिकॉज वी आर समवेअर क्रॉस दी सेकंड वेव एंड वी आर कमिंग डावन, काय रिस्ट्रिक्शन्स ऑन मुवमेंटा लागून हें दिसता कमी जाल्ले? फाल्यां जर आमी परत रावले जाल्यार नंबर कॅन गो अप अगेन. अराउंड 3 weeks बॅक जेन्ना हांवें दिल्लो इंटरव्यू तेन्ना हांवें सांगिल्लें जी वेव फास्ट वयर वता पळय ती फास्ट सकयल येयली. सेम थिंग हॅज हॅपन इन दीस वेव ऑल्सो. फाटली वेव आशिल्ली स्लो आशिल्ली, पीक केलें, देंवपाकूच आनी 6 आठवडे सुमार लायले. वेल इफ यू सी नाव आफ्टर द पीक ऑन 7th of May which is highest number आशिल्लो आमचो, आयज वी हॅव कम टू 600 which is the lowest part अजून पर्यंत आसा, and it has taken only 3 weeks to come down. But we have to understand that in the end you have to follow all those masks, social distancing. हे करप सामकें गरजेचें आहा. नाल्यार जालें कमी आतां मातशें रिलॅक्स केलें की आयले सोयर भोंवपाक लागले गांवभर, हें जावपाची शक्यता ना. आनी लोकांक कळपाक जाय आतां की लास्ट टायम कितें जालां, हाजेर आनी परत तुमी आतां ती मस्तीपणां करपाची ना. यू हॅव टू वेअर मास्क, यू हॅव टू हॅव सोशल डिस्टन्सिंग. हे सगळे तुम्ही फॉलो करपाकूच जाय. आणि ना जाल्यार गव्हर्नमेंटाक परत अशें कर्फ्यू घालचे पडटले, लोकांकूच त्रास जाता.
इट्स इम्पॉर्टंट दॅट बाबा मातशें कमी जालें म्हणून रावपाचें ना, ताका चिड्डून उडोवपाची गरज आहा कोविडाक. चिड्डून जर तूं उडयतलो जाल्यार आमी सारकें वागप सामकी गरजेचें आसा. दॅट यू हॅव टू अंडरस्टँड दॅट. ते एक चार्ट आसा न्ही एपिडेमियोलॉजिकली जर तूं विचार करत, थर्ड वेव फोर्थ वेव येतलीच, कळ्ळें न्ही. आनी आमचें अजून पर्यंत वॅक्सिनेशन इज नॉट गुड. अजून पर्यंत जितकें आमकां एक्सपेक्टेशन आशिल्लें लोकां कडसून, सेकंड आमी टिका आमी तो उत्सव केलो, पण पयल्या हातून जितको आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो तितको दुसऱ्या हातून मेळूंक ना. कित्याक अजून पर्यंत खुबशी हेजिटन्सी आहा. मदींच कोणे तरी एकटो व्हिडिओ घालो की 2 वर्सांनी मरतले बी म्हणून. हे असले व्हिडिओ सर्क्युलेट जातात आनी लोकांची जे हेजिटन्सी आहा तातूंत वाडटा मातशी. सो दीस टायम आमकां मातसो त्रास जालो की तितके लोक कलेक्ट करपाक. पण आय हॅव टोल्ड गव्हर्नमेंट ऑल्सो दॅट आमकां तुमी लिस्ट दिया जाणी वॅक्सिनेशन घेवंक ना. सो आमी पर्सनली कॅन विजीट दोज हाऊसेस, फायंड आउट कोण घेवंक ना आनी ताजे कडेन बसून मातशें ताका समजावन सांगून ताका आमी वॅक्सिनेशन करून हाडूंक शकता. And second thing, there need to be a very pragmatic view about vaccination, especially in Goa, that is very small state asa. I think we should do it as fast as possible. We should not wait till December. Next 2-3 months, and I mean, overdrive also. All this 18 to 45 जे vaccination करपा जाय, which is priority vaccination, because हे सगळे भायर येवपाचे आसा, कामाक वचपाचे आहा, जोडपाचे हातून तांचे आसा. So all these factors which will play a big role. अँड तांच्या खातीर थर्ड वेव येतली, तातूंत आमी भुरग्यांकूय प्रिव्हेंट करपाची गरज आहा. आयज आमची मिटींग आशिल्ली, वी हॅव गिवन लॉट ऑफ सजेशन टू द स्टियरिंग कमिटी, कितक्यो बेड्स लागतल्यो, कितकी स्ट्रेंथ लागतली आमकां, कितें करपाची. आय हॅव गिवन पर्सनल सजेशन दॅट वी शूड आयडेंटिफाय हाऊसेस. सगळीं घरां आमी आयडेंटिफाय करूं शकता, कित्याक फाटल्या फावट सर्वे केल्ली तेन्ना आमकां खबर आसा की खंयच्या घरान डायबिटीस आसा, खंयच्या घरान किडनीची प्रॉब्लेम आहा, ती आमी आयडेंटिफाय करून तांचेर वॉच दवरून तांकां सगळ्यांक आमी हे प्रिव्हेंशन करूं शकता. अँड सेकंड थिंग आसा ते आमी सर्वेलन्स करूं शकता एंटीबॉडीज जावन. भुरग्यांक ब्लड कलेक्ट करपाक सांगपाक डिफिकल्ट, पण देर आर वेज वीच वी कॅन डू. अँड ते सर्वेलन्साचेर कळ्ळें की कितके एंटीबॉडीज जाल्ल्यो आसा, त्या प्रमाणे आमी फुडलें कितें तरी सारको प्लॅनिंग सारकें करूं येता. दोतोर, बिफोर आय लेट यू गो, लास्ट क्वेश्चन म्हजो. मॉर्टेलिटी रेट अजून पळयल्यार तुमकां चिंतेचें दिसता? कारण मॉर्टिलिटी इज गोइंग टू टेक टाइम. तुम्ही मुंबईची सुद्धा पहिली, मुंबईची ऑल्सो नंबर केम डाऊन लॉंग, बट आता मॉर्टिलिटी कमी जाऊंक लागल्या. सो इट टेक्स नॉर्मली अराउंड आफ्टर देवंक लागतकच अराउंड 15-20 दीस होता टू मॉर्टिलिटी टू कमी जावपाक. बिकॉज दोज हू आर ऑलरेडी ऑन व्हेंटिलेटर अबाउट 10 days बॅक, मोस्ट ऑफ देम विल सकम टू द डिसीज. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ते इमिजिएटली येवचो ना, पण हळूहळू इफ यू सी नाव देर इज अ ग्रॅज्युअल ड्रॉप जायत आसा. Maybe another 10 days, I think we will see all those things, because ventilator azun 100 to 125 people are there on ventilator. So in the present, maybe around next 8 to 10 days, I think this number will go down dramatically. थँक्स अ लॉट दोतोर. आणि म्हाका दिसता तुम्ही जशें सांगलें, एक्सपर्ट कमिटी, स्टियरिंग कमिटी, हे एफर्ट्स आतां सावन स्टार्ट जावचे पडटले, कारण वी कॅनॉट एफोर्ड एनी मोर टू बी नॉट प्रिपेर्ड. आय थिंक त्या दृश्टींतल्यान एब्सोल्युटली. आणि तुम्ही पहिली दिसा सावन सांगत आसात जेन्ना वॅक्सिनेशन स्टार्ट जाल्लें, गोंयची लोकसंख्या कमी, आमी फक्त 15 लाख लोक, आमी प्रायोरिटीचेर एक 2 ते 3 म्हयन्यां भितर वॅक्सिनेशन कंप्लीट करपा जाय इज युअर डिमांड फ्रॉम डे वन. म्हाका दिसता आतां तरी आफ्टर दीस सिवियरिटी सरकार काना मनार घेतलें, इतलेंच हांव मागता. कारण वन थिंग, वॅक्सीन हेजिटन्सी हो एक इशू, आनी जांकां वॅक्सीन घेवपा जाय तांकां वॅक्सीन मेळप हो दुसरो इशू. दोनूय गजाली म्हाका दिसता बरोबर मुखार वचप गरजेच्यो. तर थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग. ओके, थँक्यू.